तुम्हारा बोलो मुलगांव बाजारकार मंडळाच्या वतीन हांव दामू नायकाक पयली शुभेच्छा दिता आनी जो आतां तेणे काँग्रेसींतले आतां सामको काँग्रेसीक उरले ते संद नाश करपाचो हे आतां दामू नायकान पळोवपाचें कित्याक ते थोड्याच उरल्या तांकांय काबार करपाचो सगळो हो आतां दामू नायका कडेन आसा कित्याक म्हाका खबर आसा दामू नायक कशें एकटे करून सगळे लोकांक हें करता कित्याक आमचे तेजे कडेन पयलींच्यान नातें आसा आनी ताका खबर आसा तेणें सगळे कडेन पळय ज्या तरेन तेणें मांडावळ केल्या सगळे आमगेले ग्रुप्स वाडयल्यात एक बुथाचेर ताणें सगळें हें करून केलां त्या हितून ताका सगळें हें आशिल्ल्या कारणान सगळे लोक तेजे कडेन पळय आतां तो इतले वेळ प्रेजिडेंट जाला पूण तो सकयलो एक धाकटो सुद्दां भुरगो वचोन एक दामू म्हणून तेजे कडेन उलोवपाक शकता असलो आमगेलो दामू तो आपूण प्रेजिडेंट म्हणून हें करना त्या नातान कित्याक आमी सगळे मनीस तेजे कडेन दामू ह्या खानार हात घालून उलोवपाचो असलो आमगेलो दामू पूण हांव आमगेल्या मार्केटाच्या वतीन दामूक शुभेच्छा दिता तेगेले मुखाली वाटचाली शुभेच्छा दिता 27 हो नारो तेणें जेन्ना धरला तितून आमी तेंचे बरोबर आसतले पेडाची कमिटी वतीन आमी तेजे बरोबर आसा सगळे मार्केटाच्या वतीन हांव तांकां हे शुभेच्छा दिता आनी 27 आमी 27 तुका हाडून दिता हें आमी तुमकां उतर दिता आम्ही आता इतके वर्ष दामबाबाक पळयता म्हणजे दामू नायका पळयता दामू नायका पळयता म्हाजे दामू नायका कडेन इतले क्लोज हें आसा सामकें घरचें हें आसा तेणें हें इतलें जोडलां आनी सीएमान पयर सांगलें 2-3 वर्षे यंग भुरग्यांक मुखार हाडचें म्हणून अशेंच एका आतल्या यंग भुरग्यांक हाडोन हें सीएमान एक बरें केलां आनी तेणें एकच पार्टी धरल्या अजून बाकी लोक सगळे पार्टी मिक्स जाल्या दामू नायकान अजून एक पार्टी चेंज करूना तो 2 वर्स जिखलो 2 टायम जिखलो मागीर तो पडलो तरी पूण बीजेपी ताणें सोडूना दुसरी पार्टी ते कितले फाटी आपयताले पूण ताणें खंयच हें करूना तें ताका हें फळ मेळ्ळां आनी तेजी एकच उतर तो सदांच कोण कितें म्हणा दामू नायक आपणें काम करना पूण ताका जेन्ना सोर्स नाशिल्लो तेन्ना पसून ताणें काम केलां आनी अजुनूय तो काम करता हेजे फुडें आमचो ताका फूल सपोर्ट आहा अशें बहुजन समाजाक तेणें एक हेजी आमकां प्रेजिडेंट केला अशें करून मुखार आमकां अशेंच बहुजन समाजाक तेंच्यांनी वयर काडपाक बीजेपी आनी असले लोकांक काम करचें हांव अशें म्हणना की हांव कोण तरी व्हडलो आदर्श म्हणून हांव अजुनूय सामान्य कार्यकर्तोच आसा अजुनूय हांव घोशणाय दिता अजुनूय जर म्हाका बॅनर बांद म्हटल्यार हांव बॅनर बांदता हांव म्हणटा जर मुखार जर वचपाक जाय ह्यो काही तरी गुण आसा ते घेवचे पडटले म्हणजे केन्ना केन्ना अशें आमकां दिसता की अरे आपल्याक डावरलो काय आपूण फाटीं पडलो काय तूं काम करीत राव पक्ष योग्य ती दखल घेता म्हणजे वेळ आसूं म्हणजे केन्ना केन्ना दिसता की तो पयर जावपाचो काल जावपाचो तशें कांय नासता तुमच्या कार्याची दखल घेवपी वयर नेते खरेंच बसल्यात ते वेवस्थीतपणे तांकां सगळे रिपोर्ट्स मेळटात वेवस्थीतपणे तुमकांय ते वॉच करता केन्ना केन्ना कोणी शॉर्ट टर्माचो फायदो चिंतता मागीर आतां खंय तरी उडी मारली थंय गेलो थंय आपल्याला आतां फायदो जातलो म्हणून पण तो जनमानसान भितर लोकांच्या नजरेंतल्यानय मातसो पडटा निश्ठा ही खूब म्हत्वाची आसा लॉयल्टी ही म्हत्वाची आसा आणि त्याच बरोबर काम करतना निश्ठेन आनी लॉयल्टीन जर काम मेहनत केली ताचें फळ खरेंच बरें मेळटा आणि इतल्या वर्सां जी लिगसी जी आसा जी ह्या गोंयांत जी काशिनाथ परब सारके आसतले दादा आर्लेकर आसतले ताजे नंतरचो जो श्रीपाद नायक सारके आसतले मनोहर पर्रीकर आसतले लक्ष्मीकांत पार्सेकर राजेन नार्लेकर ह्या सगळ्यांनी जे पळय तरेन विनय तेंडुलकर विश्वास सतरकर ह्या सगळ्यांनी ज्या तरेन आपलो एक दबदबो आनी एक नांव दवरिल्लें आसा ह्या संवसारान कोणे तरी आपलें एक नांव दवरपाक जाय त्या नांवान भितर ह्या सगळ्या नांवावलीं भितर आपलें नांव पडचें अशी कोणाक इच्छा जावचें ना म्हाकाय इच्छा आसा ती आनी म्हाका दिसता त्या इच्छे पर्यंत हांव वेवस्थीतपणे पावलो आनी हे सगळे कार्यकर्त्याचे मडगांवकारांचे मोग आसा मडगांवकारांनी म्हणजे फातोर्डा अशें म्हणून म्हणना मडगांव आनी फातोर्डा हें एकच मडगांवकारांनी म्हजेर खूब मोग केलो म्हाका आयज बसून तांणी मान सकयल घालपाक दिलें ना कदाचित घडये मातशें इलेक्शनाक खंय म्हाका अपयश आयलें जाय पण म्हज्या मतांच्या हातूंत भितर एक मत कमी केलें ना पयल्या इलेक्शना पासून आतां पर्यंत 5695 पासून दुसऱ्या इलेक्शनाक 7943 2 वार्ड गेले तरी पण 8436 ताजे नंतर परत इलेक्शन 9182 ताजे नंतर इलेक्शन 9500 परचें इलेक्शन 9800
एक मत कमी केलें ना. हांव मडगांवकाराचो ऋणी आसा. हांव ह्या सगळ्या समेस्त मठग्रामस्थ म्हणटात जे कोण मडगांवकारांनी मना पासून म्हणजे हें दाखयली तांच्या बरवशाचेर तांच्या मोगाचेर इतले पर्यंत पाविल्लो आसा. हें संघटन थंय बीन तितलें उरलें. त्याच बरोबर हेंच अशेंच संघटन संपूर्ण गोंय बरोबर जातलें. लोकांचो हें मेळटलो तेंको मेळटलो आनी लोकी बीन विश्वास जाचेर दवरतात जो मनीस उतराक जगता, जो मनीस वेवस्थीतपणे काम करता. म्हाका निश्चितच ह्या दामबाबाच्या थळार ह्या दामबाबाच्या पांय कडेन म्हाका हांव खात्रीपूर्वक सांगता येणाऱ्या इलेक्शना कडेन लोक चेहराय पळयतले, लोक निश्ठाय पळयतले आनी लोक कोण उतर खरें करतात तेय पळयतले. जशें नरेंद्र मोदीजी उतर दिता खरें करता तांचें नेतृत्वूय पळयतले आनी आमचे कडेन जुडटले, जॉयन जातले आनी 27 आमी करतले. पयली चॅलेंजीस कितें आसतले? फर्स्ट चॅलेंजीस कितें आसतले? कार्यकर्त्यांची फळी आनी घट करप, लोकां कडेन वचप, रीच करप, सगळे 40 मतदारसंघान भितर आमचे जे मंडळां आसा थंय वचप. मंडळाच्या भायरूय बीन लोक आसा. म्हाका आयज दीसभर फोन आसा. म्हाका मदीं फोन बंद करचो पडटा कारण तो ड्राय जाता. परत म्हाका चालू करचो पडटा. हेंच दाखोवन दिता की जुने सुद्दां कार्यकर्ते अरे आपूण अध्यक्ष जाला म्हणजे इतलो जो अभिमानान सांगता मागीर तांकां भितर जें पळय चैतन्य आयिल्लें आसा, उल्हास जो आसा तो उल्हास म्हाका याद जाता ज्या वेळाचेर हांगा गोंयांत जेन्ना अटल बिहारी येताले, ज्या वेळाचेर प्रमोद मानाची बैठक जाताली, ज्या वेळाचेर सुषमा स्वराजांची बैठक जाताली, ज्या वेळाचेर हे व्हडले व्हडले लिडर येताले, तशें एक प्रकारचें वातावरण आतां पर्यंत डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी हांच्या हातून भितर आयज जें पळय जालां तांणी जो विश्वास दाखयला ताका जाता. आनी म्हणून त्या सगळ्यांच्या हातून हांव इतलें सांगूंक शकता की एक बऱ्या राज्याचे हातून संकल्पनेंतल्यान जे नरेंद्र मोदींचे जे कल्पना और स्वप्न आसा ते स्वप्न साकार करपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो.